कोमनीदाद जमनीचेर अतिक्रमण करपी 5 घरांविशीं मुख्यमंत्र्यान केल्ल्या उलोवपाचेर पडताळणी जावंक नाशिल्ल्याचें सांगून सावयवेरें कोमनीदाद समितीन तिडक उक्तायल्या। वेगवेगळे कडेन वेगवेगळ्यांच्या घराचेर कंप्लेनी जायत आसा गोंयांत आनी वेगवेगळ्यो हायकोर्टाच्यो ऑर्डरी, डिस्ट्रिक्ट कोर्टाच्यो ऑर्डरी, एनजीटीच्यो ऑर्डरी ह्यो घर डेमोलिशनाचेर येत आसा। जेन्ना खुद्द मूळ सावयवेऱ्या गांवांतले लोक म्हजे कडेन आयले, जे मूळ गोंयकार, जेंची 1980 जेन्ना पूर आयलो तेन्ना तेंची घरां काडली, त्या वेळार डेप्युटी कलेक्टरानूच तांकां सांगलें की तुमी घरां जी आसा ती ह्या जागेत बांदा म्हणून, आनी तांच्यांनी घरां बांदली। घरां बांदता आसतना तांच्यांनी बाबड्यांनी पळोवंक ना की ती कोणाची लँड ती, कारण तेन्नाचोच जर डेप्युटी कलेक्टर सांगता थंय घर बांद जाल्यार तांच्यांनी त्या रिकामी आसलेल्या घरांत म्हणजे कुमुदातीच्या जागेन तांच्यांनी घरां बांदली। 100% गोंयकार आयजूय जर तुमी वचून पळयचे आसत तेंचो कितें दोश, तेंची घरां फाटले कितलेशेच दीस जाले की तेंच्या घरांचेर जो कोण आतां कोमुदातीचो अटर्नी आसा तो स्वताची केस फॉलोअप करता आनी तेंची घरां डेमोलिशन करून काडल्या। तेंच्या घरांतली लायट कट केली, उदक कट केलें आनी ताज्या उपरांत ते जेन्ना म्हाज्या कडेन पावले, हांवें स्वता इंटरव्हीन केलें आनी त्या कोमुदातीच्या एका मेंबरा कडेन उलयलो की थोडे दीस राव, तांकां थोडोसो रिलीफ दी, तांचें घर मोडू नाका, सरकार कायदो हाडपाचो आसा आनी जें कितें कॉम्पेन्सेशन कोमुदातीक मेळपाक जाय तें मेळटलें। सावयवेरें कोमनीदाद समितीचो अध्यक्ष एकनाथ सावयकार हांणी एटर्नी आनी हेर समिती वांगड्या सयत पत्रकार परिशद घेवन मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांचो सोशल मिडियाचेर व्हिडिओंत केल्लो दावो न्हयकारलो। हो दावो सावयवेरेच्या कोमनीदाद जमनीचेर बांदिल्ल्या 5 घरां आड वैयक्तीक पावण्यार काम करपी एटर्नी कडेन संबंदीत आशिल्लो। ती बेकायदो घरां मोडपा खातीर सिव्हील कोर्टाचो आदेश आसा अशें सावयकारान सांगलें। आमची जी कोमनीदादाचे थोडे जे मेंबर आसा तेंचे अगेन्स्ट डेमोलिशन ऑर्डर पास जाल्ल्यो आसा, तर तांणी तांकां येवन कितें ब्रीफ केलें आनी ऑन द बेजीस ऑफ दॅट ब्रीफ ताणें कॉमेंट केलें की हातूंत कितें तरी म्हणजे आमचो जो एटर्नी आसा ताजो कितें पर्सनल हें आसा असो हें केलो। म्हणजे ताजे बाबतींत आमकां क्लॅरिफाय करपाचें आसा की ती तशी गोश्ट नासली किंवा जी कितें ताका ब्रिफींग केलां तें चुकीचें ब्रिफींग जालें। ताजे वयल्यान ताणें आपलो एक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन ताणें व्हिडिओ व्हायरल केला। एज नो पर्सनल इंटरेस्ट हातूंत कांय ना, ते सगळे आमी तुका कमिटी हे करून कोमुदातीचेच मॅटर सॉल्व करता आनी दिस इज जस्ट लेगसी प्रोसिजर। तो पयलीं दुसरो आशिल्लो तुका एटर्नी, आतां हो तो पयलीं पासून चलत आयले न्ही। मागीर कोमुदाद सावयवेरें takes all decision by calling managing committee general body meeting as and when required for the good of the Komundath community also and for the villagers also. आमी सगळी डिसिजनां रायटली हाडून घेता। आतां कितें जालां, आतां ह्यो 5 suits are pending in the court of Komundath सावयवेरेंचे कोमुदाती against illegal construction at civil court Ponda are already decided by the civil judge junior division Ponda Goa in favor of our Komundath, directing to demolish the structure on Komundath land under survey number 23/4 and 24/1. The video circulated with the statement of Chief Minister in respect of illegal demolition of structures is highly condemned, as the same is out of wrong information from the persons stated by him in the press note. जिने information दिला थंय. All the 5 court cases were filed in the year 1992. आतांचे न्ही त्यो, खूब पयलीं म्हाजे पयलीं खूब एटर्नी जाले. So this is just been followed up कसा. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आनी मुजेफ शेख।